पहिलो इतिहास अवेसूर 29 होळी 11 First Chronicle chapter 29 verse 11 ताची व्हडपण देवाची पदवी देवाची चैत आणि ताची महिमा सगळ्याहून वरती the greatness power victory glory from above ओतची वरील आमचे मध्ये हाजीर आसा सूर शक्तिवन देव सगळी कृपा जाणवाय काकलूत दया करुणाय महिमा जाणवाय शक्ती आणि बळ दितलो वत देव तुझो आत्मयो शक्ती गुरुदी तुझो आत्मदेव कुर्बीन वाढुदी तुझी सर्वावो आत्म्यांनी तोडको येऊन म्हाका सासना तुजो देवा तुजो आत्मो तुझी शक्ती तुझे बळ तुझो उजवाड ते वेळार म्हजेर फांकय कुरपेची चूर तुझ्या काळजांतल्यान व्हांवली ती चूर म्हज्या काळजांत म्हज्या मनान व्हांवय तुजो आत्मा येवन तुझो आत्मा येवन शक्तीन बरोनी तुझो आत्मा देवून तुझो आत्मा देव कुरपेन वाडुनी तुझी जोर वावून तुझी जोर वावून आत्म्यांनी तोळको आत्म्यांनी तोळको येऊन दून म्हाका येऊन दून म्हाका सासनाक तुजो कोर सासनाक तुजो चिरच्या नावान लांब श्वास घे
दोन्ही डोळे बंद कर. लांब श्वास घे. हे काळीज सगळें उत्साबळ जाल्लें आसा. हे मन सगळें साणलेलें आसा. Take a long deep breath in the name of Jesus. Let a fresh air enter in our nostril. This is power of the Spirit. May enter in our weaknesses, in our loneliness, in our frustration. तुझा श्वास घालो उजवाडाये मन तुझी आसरियो म्हाका रावचिकटू आत्म्याक चोर फुटो या काळजा भितर बदलून ये जिवीत म्हाका नवो तुझो श्वास घालो तुझो श्वास घालो उजवाडाये मन उजवाडाये मन तुझी आसरी येऊन म्हाका रावचिकटू म्हाका रावचिकटू आत्म्यांक चोर फुटून या काळजा भितर बदलून ये जिवीत म्हाका नवो कर म्हाका नवो Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Praise Jesus. Praise you, Worship Jesus. you. महिमा तुका, आर्गां तुका, वंदन तुका, दिनवास तुका. थोडंच वेळ आमचे मौन शांत करूया. देवाच्या आत्म्याची शक्ती, बळ, दुनिया म्हजें मौन उक्तें कर, म्हजें जिवीत उक्तें कर, म्हजें जिवीत तुका उक्तें कर दुनिया. Praise the Lord. The Lord. Hallelujah. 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 भावडीनो, आयज आमी नियाळ करता एकवटा विशीं. एकवट, सगळीं एकवट जाय अशें म्हणटात, पूण एकवट वाडचे खातीर कितें करचें आनी कितें तरी करूंक जाय. खंयच्या आमी गांवांत वेता तेन्ना फादर आमचो गांव बरो ना, आमच्या गांवांत आमच्या लोकां मदें कितें ना, एकवट ना. आमच्या गांवांत आमच्या लोकां मदें एकवट ना. समुदायान वेता तेन्ना थोडी सांगता, फादर आमच्या समुदायान एकवट ना. इगोर्जांनी येता तेन्ना लोक म्हणटा, फादर गांव वायट न्हू रे आमचो, पूण बरो, पूण गांवांत एकवट ना. एकवट ना. समुदायान वेता तेन्ना सांगता, फादर आमचे समुदायान एकवट ना. घरांनी विजीट करता तेन्ना परतून, फादर खोरी सारकी खोरी आवय बापूय आहात ती, जी लुपोवपी न्हू, खोरी आवय बापूय म्हणटात, फादर आमच्या घरान एकवट ना. खरी गो बायलां पळय हा एकामेकाचे पडलोले हा, फादर आमचे घो बायलां बरें मदें बरें ना. बरें ना. म्हळ्यार कितें ना, एकवट ना. पण एकवट एकदम गरजेचो. हो एकवट ना, क्रिस्तांव मध्ये देव ना. क्रिस्तांव मध्ये देव ना. ना. आमचे देवाचे सैम आनी आमचो देव म्हणल्यार कितले देव? एक देव. एक देव. पूण कितले सण? तीन. तीग जाण पूण एक. देव आमचे बाप. भुरगे थंय विचारलें जाल्यार 1 + 1 + 1 + ते म्हणटले कितें? 3. 1 + 1 + 1 = 3. तीग जाण पूण 1 + 1 + 1 = 1. हो एकवट. आमकां देव म्हणल्यार एकवट. देव म्हणल्यार कितें? एकवट. कोण तो एकवट? बाप, पूत आणि पवित्र आत्मा. हालेलुया. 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 हालेलुया.
क्रिस्तावामध्ये एकवट ना हेचो आमचे मध्ये देव ना समुदायानी देव ना बेश्यो समुदाय त्यो घरान तर एकवट ना जाल्यार घरान देव ना आनी एकवट ना थंय देव ना जाल्यार कोण आसता देंवचार देंवचार आसता व्हडलीं पानेलां आसतलीं सायबीणमाची वालांकानीची जेजूची ही आनी ती बेश्टी पानेलां जालीं पूण खरें देव ना ना खरें देव ना देव आसा जाल्यार त्या घरान कितें आसतलो एकवट एकवट प्रेज लॉर्ड Praise the Praise the Lord. Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. फादर आमच्या गांवान एकवट ना हांव एक यादनीक कसो हे म्हजी यादनीकपणान ही 5वी इगोज म्हाका हे यादनीक जावच्या आदी एक 20 तरी इगोजांनी जायते लोकां मदें पयला हांवें फादर आमच्या गांवान बरो एकवट आहा फादर आमच्या गांवान एकवट ना आनी हांव मागीर म्हणटा कोडे हे गांवान कोण ना देव ना प्रेज द लॉर्ड Praise the Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावनान भयणो आमचे मदें एकवट ना पण आमचे मदें कितें आसा दुस्पट आसा स्पोट आसा एकवट ना एका घरान एका समुदायेन एका वाड्यान एकवट ना म्हणल्यार आमचे मदें दुस्पट आसा दुस्पट घालपी एकवट फोडपी वेगळोचार करपी पयस दवरपी हें काम एकट्या गेलेंच देवसारा गेले देंवचार कोणा गेलें देंवचाराले देंवसारे गेले पण हे देंवसारा केलें काम कोडे फुडें व्हरपी कोण जायते बावडी आमीच आमी गुन्यांवकारी सगलीं आमी सगळीं पूण म्हज्या घरान एकवट आसा म्हजी समुदायान एकवट आसा म्हज्या ह्या गांवान कुरपा वाडो ह्या गांवान कुरपा आसून कुरपेचो एकवट आसा तुमी एक एकट्यान आमी हे वेळार आमकां विचारचें म्हज्या घरान म्हज्या समुदायीन म्हज्या वाड्यान एकवट आसा जाल्यार देव आसा आनी एकवट ना जाल्यार देंवचार हो दुस्पट करूंक दुरसाक आमकां फुडें वता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जाय जाणां एकवट म्हूण कितें करता जाणा हांवें जाय जाणां पळयल्यात थोडे म्हणटात आमी एका भाशेन नेसले जाल्यार एकवट जातलो कितें करुया सगळे एका भाशेन Nessia. नेसुया पूण आमचो कितें जातलो एकवट जातलो थोडे म्हणटात आमी एका भाशेन उलोवया भाशेक लागून आमचो कितें जातलो एकवट एकवट जातलो थोडे म्हणटात आमी एक संस्कृती एक कल्चर एक जात हे असो एकवट जातलो पूण बाबा अशें करून लेखून एकवट मेळना आनी आयज जर तुमकां दिसता तुमच्या घरान तर एकवट ना आमच्या समुदायान तर एकवट ना आमच्या वाड्यान तर एकवट ना जाल्यार एक वोस पयली वोस करूंक विसरूं नाका ती म्हणल्यार मागणें तुज्या घरान तर एकवट ना अशें दिसता प्लीज प्रे मागणें कर वतून मागणें कर कित्याक मागणें एकवटाची खुणा आमच्या घरान आमच्या जिवितान आमच्या घरान आमच्या समुदायान आनी आमच्या गांवान हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जांच्या घरान मागणें ना जांच्या जिवितान मागणें ना जे गांवान मागणें ना ते एकवटान चेपाक शकना जंय मागणें आसा थंयसूर ती देवाक लागीं आसा दो तेग म्हज्या नांवान एकठांय जातीत थंयसूर हांव आसा हाजीर आसा आमी देवाच्या नांवान मागणें करूंक एकठांय जाता तेन्ना आमचे मदें देव देव आसा देव आसा हाजीर आसा
बट पहिल्या क्रिस्तावामध्ये एकवट असलो. पयलीं क्रिस्तांवां एकवटान जियेतालीं, भावपणान जियेतालीं. कित्याक ती सांगाता कितें करी मागणें करी. मागणें करतालीं. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. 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 पण ही म्हजी गजाली हांव सांगना. पवित्र पुस्तक उक्ते करात. ती पयलीं क्रिस्तांवां कशीं जियेतालीं आनी आतांची क्रिस्तांवां कशीं जियेतात. पयलीं क्रिस्तांवां कित्याक एकवटान जियेतालीं आनी आतांची क्रिस्तांवां कित्याक दिसवटान जियेतात. पवित्र पुस्तक उक्ते करात. कितें भशेन दुर्मिताचो इतिहास चॅप्टर 2 वर्स 42 पेज नंबर 1978. ती धर्मदूतांची शिकवण घेवंक भावपणाचो एकतार सांबाळूंक ती भावपणाचो कितें करतालीं एकतार एकवट कितें करतालीं सांबाळून म्हणून मागीर तशेंच उंड्याचे मोडणेन आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कधीच चुकोनासली. मागण्यांक वांटो घेवंक केन्नाच चुकोय नासली. आमचें कितें कोणी कोण जेवण दिता म्हणून जाल्यार जेवण आमी चुकयतलीं ना. ना सारकी धांवतलीं. पोटूच हाली करून न्हू घोट्टाले एमटी उरला एक टिफिनूय बी घेन आनी एक दिसा म्हाका गुडघा आसता फादर ही बायल न्हू ही बायल कोण बसीक ना काजराक कोण बसीन ना पूण कोणू ना जाल्यार सगळ्या काजराक आनी सगळ्या पाट्यांक ती एकटी तरी आसताच. आनी कित्याक गो बाय ना तिका डबल दिवचें पडटा ना ते वयता आसूं वजत वयता म्हण लागली. कितें डबल दिवचें पडटा जेवण एक टिफीन म्हणटे आसताच म्हणा तिचें. म्हणटा जेवणाक खाणाक लागून आमी घडी धांवता आसती. पूण समुदायांनी मागणें करप घरान मागणें करप ती केन्नाच चुकयनासली. आनी हे मागणें आमकां कितें करता देवा सशी हाडटा लागीं हाडटा. हाडटा. पूण तुमकां तो दिसता आमच्या घरान एकवट ना जाल्यार एकवटा खातीर कितें करचें मागणें करचें. तुमकां तो दिसता आमचे समुदायान एकवट ना कोण येना कोण येवचो ना कोण येवचो ना. कित्याक ताका येवपाक तुवें वाट उक्ती ना. दवरली ना. दार उक्तें करूंक जाय देवा सशी येवंक. देखून बाबा न्हू पयली वोस एका आमच्या कुटुंबांनी घरान एकवट वाडूंक मागणें कर. मागण्यांक चुकय नाका तें मागणें खासगी मागणें जावं कुटुंबाचें मागणें जावं समुदायाचें मागणें जावं. पूण हालीं हे 2 वर्सांनी हे कोविडान आमकां सगळें कितें गेलीं पयस सोशल डिस्टन्सिंग. पयलें कडेन आहलें आसतलें आसूंक ना. पयलें आसूंक ना सोशल डिस्टन्सिंग पयलें आसूंक ना आनी हे कोविडान आनी पयस वयलें आसतलें. आतां आमकां नको खंय आहा ती. पूण बाबडी न्हू सांगाताक मागणें करप एकवटान मागणें करप एक व्हडली ग्रेसकाय आमच्या समुदायांनी. आनी आमकां तर एकवटान रावूंक जाय शांतीन रावूंक जाय जाल्यार तुमच्या समुदाया खातीर कितें करात मागणें करात. जायते समुदायान अशें बी पळयलां हांवें हट्टी गर्व सा फुलता. कितें फुलता गर्व. देवाक आनी गर्वाक पडटा. थोडी वय म्हणटात देवाक आनी गर्वाक पडना. बाबडी न्हू एकवट ना थंय कोण आसा म्हणलां हांवें कोण आसा देंवचार आसा. हेका लागून एक काणयेचो म्हाका उडगास येता.
ती खंय बरे पाडे सारके गुलगुलीत आनी तीन पाडे खंय एकवटान रावताले चोरवाक वेता तितले पावटी कितें करताले बरोबर चोरताले वेताले उदक पिवपाक गेले तिगूय कितें करताले बरोबर येताले वेताले खंयसरू ते वचूं हे तीग पाडे एकवटान वेताले कित्याक एकवटान वेताले त्या रानान थंय जायते शिव आनी वाग आसले कोण आसले शिव आणि वाघ शिव आनी वाग आसले म्हणटरी सदांच शिवाचो वाघाचो दोळो कोणाचेर पाड्यांचेर ह्या पाड्यांचेर तिनूय पाड्यांचेर पूण हे तिनूय पाडे बरे सारके ते गुलगुलीत ते मांस पळोवन हूंय तांकां पळोवन हूंय शिवाच्या आनी वाघाचे तोंडां कितें सुट्टाले उदक सुट्टाले आवयस केन्ना ही भांगारा सारकी मेळटली काय संदी केन्ना हे पाडे आमकां खावंक मेळटले काय तांचे सारकी एक पयलूच तांकां दादूसकाय भोगताले आवयस एकटो तर मेळ्ळ्या पुरो कोण पाडो पाडो म्हणटरी हे तिगूय सांज एकवटान भोंवतात वेता आसतना हूंय आहा थिंगा कित्याक हे पाड्यांनी एक तर लाट ह्या शिवाचेर वाघाचेर मारलें तो पाडो वचून हूंय पडोन सांगूंक जायनासलो पूण एकूच लाट मारी जाल्यार तेची भिरांत कोणाची भिरांत शिवाची शिवांची हे रानाचो राजा कोण रानाचो राजा कोण शिव शिव हे सगळ्या जन्माचो राजा शिव पण हे पाडे कोणाक भिवयताले शिवाक शिवाक भिवयताले म्हणटरी शिवानी म्हणलें हूंय आमकां न्ही केन्नाच खावपाक मेळचें ना कितें तरी नाडबुदी करुया आनी कोण मातशें हुशार कोण एकटो नाड असो मेळटा तो पळोवया आनी तांकां हूंय मेळ्ळो एक नाड कोण नाड जाय तो कोलो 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 सगळ्यांक कितें करपी नाडपी मागीर ते हुशार कोलो आनी कोल्याक खंय ताणें काडलें फुडें कित्याक हे तिगूय जाण एकठांय रावतात तांकां कितेंय कोण सेपरेट कर आनी कोलो खंय सारको बाबडो जालो आनी फुडें गेलो आनी एकट्या मातशें उगत जाल्लो तेन्ना ताणें सांगलें पळय मरे पयला तुवें ते दोगूय मालकिऱ्यात कोण पाडे दोग जाण मुखार गेले ते मालकिऱ्यात ते मरे सदांच तुका मरे एकटो दवरूंक सोदतात आयज ते पयले गेल्यात कितें खावपाक तोंड बरें तन्नें बरें तोंड आहा तें कितें करपाक खावपाक आनी उरलोलें सांडलोलें कोणाक धुवपाक तुका पयला तुवें जायते फावटी आदी खंय ट्राय केल्ली पूण एक उगोच जालो ताका मातशें आनी ते मुखार गेले तोंड खावंक लागले तेन्ना खंय ताणें ही नाडबुदी केली सूर शेवटी खंय तेका बाबड्या दिसलें खरेंच हे मालकिऱ्यात हे कोण मालकिऱ्यात आनी बरो कोण हो कोलो आहा तो बरो तो आमींग म्हजो तो तुमींग वो आमींग आनी सूर शेवटी ताणें खंय ह्या एक पाड्यान तांची वाट सोडली आनी तो दुसरी कडेन कोलें सांगलें खंय तांचे बरोबर वचूं नाका तें उरलोलें सांडलोलें पडलोलें शेळलोलें बेळशेल्लें दिवपी कोण ते दोग जाण पाडे जाय जाण अशे आमगे कोले भोंवतात कितें घालपाक फुटी घालपाक उरलोलें शेणलोलें सांडलोलें ताका बावडे दिसलें खरेंच आनी ताणें कोल्यान त्या पाड्याक सांगलें हांव न्हू बरें तोंड तें दाखयता तुका हांव तोंड हायना रे पूण बरें तें हांव तुका दाखयता आनी वेलो दुसरे कडेन वेलो आनी बरेंच तोंड दाखयलें आनी ताका दिसलें वाव तांचे बरोबर वचून इतलें तोंड बरें मेळोन आसलें हांव हांगासर हें तोंड खातलो ना हांव आनी गोड जातलो दुसरे दिसाक तोंड दाखयलें आनी तिसरे दिसाक येद्दे व्हडले मानगे अशें तोंड दाखयलें आनी तें तोंड कोण येयलें वाघ येयले वाघांनी शिवानी
घेराव घातलो हे पाड्याक आनी पाड्यान जाय ती ट्राय केली लाटां मारता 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 एकटे वागान काडलो आनी गुंगटेक दवरलो मुखायलें लाट मारूंक जायना खंयचे मारतात हाडलें खंयचे फाटलें मुखार गुंगटेक दवरलो आनी सकाळाक उडयलो वागांनी हाडलो मागीर उरलोलें कोणाक दिलें कोल्याक दिलें एकट्याक हाडलो दुसऱ्याक हाडलो आनी तिसऱ्या बी पाड्याक हाडलो आनी अशें हे तिगूय पाडे फसले आनी हे कोलो आनी वाग ते जैतून जाले बाबा एक ल्हानशी काणी पूण जायते शिकयता आमच्या क्रिस्तांवाचे धडे उक्ते करूं आमी घरांत तर एकवटान रावशी सैतान देंवचार पातोक सरकार लेखून फुडें येवंक शकना फाल्यां आमची समुदाय तर एकठांय रावात पळया ते सरकाराक कशें जीत शिको येता ते बाबणो एकवट घरान एकवट समुदायान एकवट वाड्यान संतोष आनी जैत हाडटा हालेलुया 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 जेन्ना आमी एकवटान मागणें कोत्ता जेन्ना आमी एकवटान चियेता काळोखाक पयस करता अशें जायते कोले पिले सोंशे जावं जायते नाड बुदी भोंवतात तांकां कितें करूंक पावता आमी पयस दवरूंक पावता नाजाल्यार हे कोल्याचें काम दुस्पट करप आनी आमचो फायदो घेवप हालेलुया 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 म्हणून एकवटान जेतली देवाक लागींची येतात एकवटान जेतली मनशां कोणाक लागींची येतात देवाक लागींची येतात उक्तें करात बूक ऑफ साम 17ची पुस्तक 145 145 ओळी 18 145 ओळी 18 Page number 1062. Verse 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदा लागींच आसा आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पर सदांच कितें आसा लागीं आसा लागीं आसा बाबणो आमचो कुरपा वाड्यान सगळीं तूं एकवटान चियेली न्हू जाय जाणां तुमकां भियेतले नाल्यार हे रे तो कितें करतलो रे उडगासुरात जाय ते वाटेन एकवटाची बरेपण आसा बाबणो अशी एका मिसांवाच्या गांवाची खबर सांगतात त्या गांवान खंय उदक नासलें जाय ती इलेक्शनां कोत्ताले आनी इलेक्शना वेळार कितें आयकूंक मेळटा हें कोत्तलो तें कोत्तलो हें कोत्तलो तें कोत्तलो मागीर तेंगे विचार कितें कोत्तलो कांय करपा ना इलेक्शन जावचे आदीं हें कोत्तलो तें कोत्तलो लादीन एक फावट काबार जायना पूण आयल्या उपरांत कांय कोन्ना हे गांवान हुंय अशेंच जाय घरांतलो एक मनशान हुंय जिवीतभर सारूंक जाय फकत उदक काडपाक बरें पयसां उदक हाडूंक पडटालें बरें पयस आनी तेजें एका मनशाचें काम एका घरान दिसभर कितें हाडपाचें उदक कितले किलोमिटर्स आनी उदक ना जाल्यार जीव येता ना आमकां हितून उदक घोस कशें वता तेका लागून आमकां वालोर कळना उडपिड्यार करूं नाकात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी सगळे येताले आनी सांगताले हे पावटी तुमकां शुवर उदक मेळटलें हांव तर निवडून आयलो जाल्यार तुमच्या गांवान घसघश्यांनी उदक पडटलें
सगळे सांगताले पूण केन्नाच कोण कान काडिना हालूय नासलो आनी सादो लोक म्हणटा ते तांचे मदें तितलो एकवट बी नासलो ना. अरे हो रे तो रे ते कितें कोत्ताले रे तेचे लागीं कितें जाता रे तांचे लागीं एकवटूय बी नासलो पूण तांचे लागीं एकवट नासलो हाचो फायदो हे पॉलिटिशियन घेताले एका दिसा हूंय ते गांवान एक यादनी केलो आनी ताणें पयलें हो लोक कितलो तळमळटा हे लोकांक कितलो त्रास कित्याक लागून उदकाक उदकाक लागून गरीब आनी ताणें हूंय हे लोकांक एकठांय केलो हो लोक हूंय एकठांय केलो तेन्ना ताका जायत्यो धमक्यो आयल्यो ते लोकांक तर तूं एकठांय करशी आमी तुका कितें करतले मारतले जिवेशी मारतले आनी त्या लोकांचे थोडे वचना मनान थोडे खड्डे जड्डे तितून बऱ्यो वस्तू ना सगळं गोबर माती सगळें गेलो कडेन आहा पूण बऱ्यो वस्तू कितें आयना तितून वचना उडकास सुरात बऱ्यो वस्तू सदां घालूंक जायो आनी पाड्या आहाय त्यो कितें करूंक जायो भायर मारूंक जायो म्हणटरी ते लोकांक जायतो ताणें तयार केलो लोक कसोच तयार जायना ती आनी कितल्योय पिडगा हें उदक थंयसर सावन हिंगा हाडपाक तयार आहात पूण ती फुडें सरपाक तयार ना एकवट तयार करपाक ना ना एक सारकें कशें तरी एकवट केलो आनी ते भायलो हूंय सगळ्यो अश्यो कास मारतल्यो पूण कितें केलें सगळे बायलांक आनी दादल्यांक एकठांय केलें आनी ते गांवांत सिटीन वचपाक बरे पयस हूंय ते पूण सगळीं टेम्पो घेतल्यो आनी त्या शारान गेल्यो पयले पावटी उदकाक लागून आनी सगळें हूंय बोळ घातली पाहिजे आम्हाला पाणी पाहिजे आम्हाला पाणी पाहिजे म्हण लागले हूंय जाय आमकां उदक जाय पाहिजे आम्हाला पाणी पाहिजे म्हण लागले हूंय सगळीं हो आवाज आयकून हूंय शार सगळें गाजलें आनी सगळ्यांचेर आयलो प्रेशर अरे ही सगळी कास मारून हे बायलो आयले इतल्यो टेम्पो भरून आयल्यात आनी आख्खी म्युनिसिपालिटी आनी सगळीं ऑफिसां हालयतात पाहिजे आम्हाला पाणी पाहिजे हो आवाज आयको नाका सगळ्या ऑफिसरांचे मिनिस्टरांचे आयलो कितें थडथड आयलो कडकड सुटलो मागीर हूंय ते गांवांत ताणें उदक पावयलें आनी अशें सांगतात आयज लेकून ते गांवांत उदक जायते आमचे मदें आसात so many difficulties we have but we are ready to suffer and die but we don't want to take a risk आमी एकठांय येवया चलया फुडें आमकडे कापुसतात ना कित्याक आमचे मदें कोण ना एकवट देव ना आनी देव ना देखून आमचे लागीं कितें ना एकवट ना Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 क्रिस्तावाच्या जिवितान एकवट आसप बाबातान एका मनान एका काळजान आमी एकठांय जावप म्हणल्यार बाबरीनो थंय देवाचें हाजीरपण आसप उक्तें करात मॅथ्यू चॅप्टर 18 verse 20 महत्वाचें शुभवर्तमान मॅथ्यू चॅप्टर 18 verse 20 पेज नंबर 1800 कित्याक दोगा व तेगा जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा हांव हाजीर आसा वर्स 19 आनीक एक हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरलीं दोगा जाणां संवसारांत कसलीय वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार सरकार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो एक मन
एक मन करून आमी एकठांय जात जाल्यार कितेंय मागी जाल्यार आमी जेजूच्या नांवान तें मेळून घेता. हालेलुया, हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया पावण म्हाका जायते बळ उडगास येता. आदी आमचो लोक सिंपल रोकडा देवा पाव. म्हाका आमचे रायतूचे सिमनारीन एक बायल आसली, हे संवसाराक कोणतली बाबडी. ती दिसाक कितले बाबडी धारवंड्या भितर सरली. आय दुनिया सगळें तूं जाणा. बोगोर बोगोर तिचे आय दुनिया सगळें जाणा तूं जाणा. तिचे मागणें जिवीतभर कितें. हाय दुनिया सगळें तूं जाणा तूं जाणा. खंयचो तर आवाज कानार पडलो सिमनारीन. आमचे मारी हेच आहा थिंगा. हाय दुनिया तूंच जाणा सगळें सगळें तूंच जाणा. तूं जाणा. दिसभर ही उतरां म्हणून ती जियेली. आनी एक साक रातची न्हिदलो कडेन मेली. आनी एकटो म्हणू लागलो वता आसतना मारीन म्हणलें आसतलें हाय दुनिया सगळें तूंच जाणा. तूं जाणा. पण बाबा न्हू आमचे मदीं एकवट आसलो जाल्यार न्हू देवाची खुशी आसूं फावो. कोणाची खुशी. देवाची खुशी. देवाची खुशी. म्हजी खुशी म्हणलें हांव सांडलो. आयज समुदायानी बी म्हजी खुशी. हांव म्हाका जाय तें करतलो आनी तूं तुका जाय तें कर. बायले मदें घोवा मदें एकवट कित्याक ना जाणा. बायल सांगता घोवाक तूं तुका जाय तें कर आनी हांव म्हाका जाय तें करता. म्हाका मेळना पिपीर मीठ आनी तुका कोण मेळटा पिपीर मीठ. भाव न्हू अशें आमी एकवटान जियेपाक जायना. जायना. पण क्रिस्ती पोरसा एकवट ना. देव देव ना आमचे मदें ना ना. पण हाचो अर्थ अशें न्हू आमी तुमी सांगता तें सगळें आमी आयकतले आनी आमी सांगता सगळें तुमी आयकतले ना. एक एकट्याक आप आपली भावना आसात. एक एकट्याक आपले विचार आसात. पूण हे विचार करता आसतना हे देवाक मानतात. हो विचार करता तो देवाक मानता. दुसरें हो विचार करता तो भाव भयणाक सोबता. हे आमी कितें करता तें एकवटाची खणां. फुडें तुमचे आमचे समुदायानी एकवट आसप म्हणल्यार व्हडली गिरेस्तकाय आसप. समुदायानी एकवट आसप म्हणल्यार व्हडली रस्काय. गिरेस्तकाय आसप. बाबा न्हू जायती फावटी ही बी आनीक काणी सांगता हांव. एकवट नासली कुसवतात. एकवट नासली कितें जातात कश्टतात. कुसवतात. म्हणटरी पयशांचे पातये नाका. दुडवांचे पातये नाका. लास्ट एक पॅन्डेमिकाक दुडू लोकांनी बेश्टे उडयले खंय. इतले दुड आसून जिवीत ना जिवीत ना हे दुडू कित्याक. हे दुडू कित्याक. भांगार घातलें. भांगार चड गरजेचो जीव चड गरजेचो. जीव. बाबणो जायत्यांनी न्हू जायत्यांनी ह्या हितून शिकपाची गरज. ह्या पॅन्डेमिकान आमी जायत्यांनी एकवटा विशीं शिकपाची गरज. गरज. म्हणटरी आनीक अशी काणी सांगतात ती म्हळ्यार एका दिसा खंय एक मनीस मेलो आनी मेलो उपरांत तो खंय स्वर्गार गेलो आनी एक सायडीन हेमकोणा वच्चे वाटेर आसलो. बट ताणें म्हणलें खंय हांव स्वर्गार वच्चे पयलीं म्हाका सदां शेमाय सांगताली वायट केल्यार खंय वयतलो. ही फेरनान वयतलो. बट आयज हांव पावलां. बट स्वर्गार वच्चे आदीं ताका सांगलें खंय एक पावट तूं स्वर्गार गेलो जाल्यार मागीर खंय वचूंक मेळचें ना. फेरनाथ. ही फेरना वचूंक मेळचें ना. तुका जाय जाल्यार आतांच वचून कितें कर. प्राचित. ही फेरन वचून पळय होय. आनी मागीर जाय जाल्यार परतून स्वर्गार ये. म्हणटरी ताणें म्हणलें खंय सदां सांगता तीच. पाद्री सांगताले माद्री सांगताले सदांच सांगताले ही फेर आतां चल आनी पळोवया. आनी तो खंय इफेरनान गेलो. इफेरनान गेलो जाल्यार खंय मनीस खंय व्हडली बुफे काडली. कसली
हा कसली जेवणाची कितें फेवरेट तुमचें कितें आसतलें सायमन कितें आहलें बुफेक बेश्टी बुफे टेबल दवरताय कितें गो बेश्टी दवरली टेबलां कितें आसतलें गोंयकार आहा जाल्यार कितें आसाय गोंयकारांक गोंयकार करून हेम कोणाक गेले जाल्यार कसलें मास रे हा बरें दुकराचें मास आसा गोंयकारांक हें जायना खंय आनी सान्नां नासतना पूण सान्नां सोरपाटें सगळें जेवण काडलेलें आसलें पूण हेम कोणा असले म्हणजे सगळे सुकलोले मेलोले सारके मनीस असले मागीर हूंय ताणें पयलें स्वर्गार बी तें जेवण असलें सगळे जेवन हावन कुशाल असले कितें असलें कुशाल तें जेवण थिंगाय बी असलें आतां पूण डिफरंट कितें असलें हेम कोणान हूंय तांचे हात पडे आसात ते 2-3 मिटर व्हडले कितले 2-3 मिटर हात कितें व्हडले व्हडले आनी ते हात खंय बँड जायना आसले हात कितें जायना आसले बँड जायना म्हणजे ते हात अशे मारताले आनी जल लगासे म्हण तोंडा कडेन हाडटाले चिकनाचे कुडके मासाचे कुडके सरपाटेल सान्नां बिरयानी हें तोंडा कडेन हाडटाले पूण तोंडा कडेन आनी मागीर ते पावना म्हूण कितें करताले पाड म्हण एकलो तकले धोले बी धुवन एकामेकाक तकले बी फोडटाले स्वर्गार बी तेंच जेवण हाती बी केदें 3-4 मिटर व्हडले कितें जायना आसले बँड जायना आसले जेवण बी तेंच पूण जेवण हायन हूंय सारकें कुशाल आनी सांग घटमूट सांग गुलगुलीत कशें जियेताले आतां प्रश्न हो स्वर्गार बी जेवण तें आतांय बी ते देस स्वर्गार ते जियेताले आनी ह्या हेम कोणाक जियेनासले ते कित्याक ते जेवण मेवनासलें जिविनासलें कित्याक जिविनासले हो प्रश्न बाबा न्हू हेम कोणान हूंय तो हांवूच जेवतलो म्हूण जेवंक ट्राय करतालो स्वर्गांत तो कितें करतालो हांव तर सायमनाचे हातां सायमनाच्या तोंडाक म्हजो हात लायता सायमन काडटा आनी कोणाक जेवण लायता म्हाका लायतालो एकामेकाक जेवयताले सजमलां थोड्यांक सजमोंक ना हेम कोणान तो आपुणूच जेवंक सोदतालो जेवण लगासे पूण हात तोंडा कडेन नासलो पावनासलो बँड जायना आसलो पूण स्वर्गार हातूय बी ते देस पूण हांव काडटालो दुसरो येतालो आनी दुसरो काडटालो म्हाका दितालो पण दोगांय कितें जालें जेवले बाबा न्हू हो संवसार तुजें घर तुजी समुदाय तुज्या सर करूं येता ना जाल्यार कितें करूं येता डिफेंड करूं येता घरान तर एकवट आसा सगळीं जेवण खावन कुशाल आसतलीं आनी हांवूच म्हणलें सेल्फिशनेस अपस्वार्थी हांवूच राजा आय एम द किंग ऑफ दीस विलेज अशें म्हणपी तुजें घर तुजी समुदाय कितें केलें तुवें हें कोण केलें एकवटूर आसत सगळीं कितें आसतलीं दादोशी आसतलीं जेवून खावन सगळीं कितें आसतलीं दादोशी आसतलीं कोणाच्या घरान उणें पडलां जाल्यार कितें करतलीं एकवट आसा कितें कितें करतलीं वयतली पावचें ना तूं ताका लागून म्हणटा मोग आसल्यार उणे उणे वडे खंय पावतात घांटार खंय पावतात घाटार आनी मोग ना जाल्यार एकवट ना जाल्यार घरान पावना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जायत जाणांनी म्हणलें फादर ही पिडा आनी कित्याक आयली म्हूण कोण जाणा म्हाका दिसता ही पिडा मनीस पयस पयस वेतालो तांकां कितें करूंक एकठांय हाडपाक ही पिडा देवान हाडल्या जायत पूण बाबा न्हू आयज आनी पावटी जंय प्रिती मोग वाचता थंय देव आसा थंय एकवट आसा थंय बरेपण आसा हे देवाक थोडो वेळ आमी हे देवाचेर आमची नदर मारुया आनी जिजून आपल्या बापा लागीं मागलें बापा आमी एक बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमी एक तशी ती बी एक जावं आयज आमी सगळीं एक जावं आमच्या गांवच्या एकवटा खातीर
थोडोच वेळ उगीच राहून मागूया. भावा भयणीनो, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या घोराब्याक आनी आमकां एक एकट्याक घाय पडल्यात. हे घाय पडल्या देखून आमी एकामेकासली पयस पयस वेता. फुडें आमचे मदीं समजिकाय वाडना. आनी अशें म्हणलें, ताणें तशें म्हणलोलें, ताच्या शेपायन अशें केल्लें, ताची शेमायन ताच्या घरच्यांनी आमकां अशें केल्लें. हे गाय घेवन आमी जियेता आनी आमचो एकवट आमी बांदूंक पावना. हे वेळार देवाक सांगुया, देवा आमचे गाय पिकोय, आमचे गाय पिकोय आनी आमकां एकवटान जिवंक शिकोय. घोट्ट्या जाल्यार घोट्ट्यात आनी दिमी घालची, उरलोल्यांनी बसून बाबातान मागची. जिव्या उदकाय येवावो, पयस कर म्हजें दूख, पिकोणी हाडी आकाशा, मोगाळ कर कुरबावो तूं. जिव्या उदकाय येवावो, पयस कर म्हजें दूख, पयस कर म्हजें दूख, पिकोणी हाडी आकाशा, पिकोणी हाडी आकाशा, मोगाळ कर कुरबावो तूं, मोगाळ कर कुरबावो तूं. निर्मळ काळीज मन म्हजें, निर्मळ काळीज मन म्हजें, मोगाक आशिल्लें, मोगाक आशिल्लें, मोगा विणे पिसुल्ला, मोगा विणे पिसुल्ला. जेजू तुवेंच तें घडचें, जेजू तुवेंच तें घडचें. निर्मळ काळीज मन म्हजें, निर्मळ काळीज मन म्हजें, मोगाक आशिल्लें, मोगाक आशिल्लें, मोगा विणे पिसुल्ला, मोगा विणे पिसुल्ला. जेजू तुवें तें घडचें, जेजू तुवें तें घडचें. दुनिया वेळार सगळ्या आमच्या भाव भयणांक बाबारता, एकवटान हे वेळार बाबारतान तुजे मुखार दिमी घालून आसा. आपल्या कुटुंबा खातीर, आपल्या समुदाया खातीर, आपल्या जिवितान आसा त्या प्रश्ना खातीर
दुनिया या की पवित्र सभा तुका आभारता. या गावान आख्या गावान रावतल्या 19 समुदायाक तुका आभारता. दुनिया तुझे मौन म्हाकाय दी. हे पोरशेक तुझी वाट दाखोवंक तुज्या आत्म्यान म्हाका बोल. तुझी खुशी हुडकून घेवंक तुझ्या आत्म्याची शक्ती आनी बळ दाखोव. जायते आमची बाबणां पिडेन आसा. पिडे रागान द्वेसान वडपणान गर्वान हांगा तुवें सांडलेली आसा. सगळे तरणाट्यां खातीर मागता. खूब बायलां खातीर मागता. भुरग्यां खातीर विनंती करता. परदेसान आसा तांचे खातीर विनंती करता. हे गांवान हे गांवचे फुडारी आसात. हे गांव समुदायाचे फुडारी आसात. तुजो आत्मो दी. हे गांवान सुमार 30 जाणां पंच आसात. हे गांवचे झेडपी आसात. पण हे गांवचे MLA आसात. तुवें आशिर्वाद दी. आख्खी पवित्र सभा तुज्या एकवटान सांबाळ. सरकाराक बरें मन दी. जाय तेन्ना दुस्फोट घालूंक कोले कशे, देंवचाराचे दूत कशे, काळोखाचे एजंट भोंवतात. दुनिया तुज्या नांवान आमकां चोयत. तुज्या गायांनी आमचे गाय पिकूय. तुज्या रोगतान सैतानाच्या देंवचाराच्या पातकाच्या वायटांतली आमकां सुटका दी. जेसू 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 बाबातान जेसू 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 तुझेर आमी विस्वास थांव जेसू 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 तुझेर हांव पात येता जेसू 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 तुझेर हांव विस्वास दवरता जेसू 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 तूं म्हजो देवान दोनी जेसू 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 आख्या संवसाराक शांती दी. हाले हालेलुया. पोट्टाले हात उबारुया. हाले हालेलुया. सगळ्या आज पडव्या सांगात. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. एका स्थळार हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. आणि कोण बाबाटा हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. हाले हालेलुया. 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 आशीर्वाद दुनिया वंदन वखणे दिखासाय सने सदाकाल. हालेलुया. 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 हर गाने वंदन वकाने दिन वसुधा. दोगू ते एक म्हज्या नांवान
एका मोनाची एका काजाची जाऊन तुम्ही कितें बापा लागीं मागीत जाल्यार म्हजो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. मागात मागात तुमी घेतल्यात, सोदात तुमकां मेळटलें, दारार मारात देवाचें दार सदांच मातलेल्यांक उगतें. आनी आमी सगळीं एकाच देवाची भुरगीं, एकाच मनान, एकाच बाबतान जेजूच्या नांवान हे वेळार बापाक उलो करूं म्हणया. आमचे आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आंकवार मरी आमची आवय, आनी जेजून तिका आमची आवय करून दवरली. खंयचे आवयक आपली भुरगीं सांडलोली नाका, खंयच्या आवयक आपल्या भुरग्याचो दुस्पट पळोवन कुशाल जायना. हे वेळार माई कितें भशेन हे सगळ्या तुज्या भुरग्यां खातीर, हे सगळीं तुजी भुरगीं घडये दुस्पट करून हांगा थंय पयस केल्यात, आनी जायते बावडीच्या काळजाक जे दोळ्यांनी दुखां भरतात, आवयचें दूख भुरगीं पयस पयस वेतात तेन्ना माई हे सगळ्या शपथांक आनी दुवां खातीर विनंती कर. म्हूण मारेक नमान कर म्हणया. नमान मारे कृपेन भरले सर्वेस्पर तुजे तें आसा, ओसाऱ्यांमध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत येसू. भगेली मारे देवाची माई, आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमेन. आनी ह्या वेळार घडये आमी सगळीं हांगासर येवंक मेळ्ळे नात. हांगासर घडये आमची सुमदाची सगळीं वांगडी नात, आमची घरची नात. घडये हो आशिर्वाद घेवंक तुजे बरोबर घडये तुजी घरची नात, तांचेय खातीर माग. तांचेरूय दुनियाचो आशिर्वाद, उजवाड, प्रकाश वांकोय म्हण माग.